विजय बाब कितें फटींग रे तुजो घट फ्रेंड दिगंबर आनी तेजी कंपनी. हांव सदांच म्हणीत आहा. तूं सदांच कितें तरी म्हणीत आसता पण एक एकदां मरे तूं कितें म्हणटा पळय तें आमच्या तकले वयल्यान वयता. आतां हें पळय फाटीं येता ते 8 जाण गेले पळय त्या दिसा तुवें एक ट्वीट केल्लें कळ्ळें तुका, तें सोमतें ब्रेकींग म्हणलें. तुजें ट्वीट कितें म्हणटा, 8 legislatures who have decided against all political propriety, basic decency and honesty to pursue their greed for wealth and hunger for power stand today as the symbols of pure evil, displaying their shameless selfishness, avarice and chicanery in defiance of Almighty God. Avarice म्हणजे कितें आनी डिफियन्सी म्हणजे कितें? फियन्सी एकूच खबर आहा आमकां, लग्न जावच्या पयलीं आसता तो. आमकां गोंयकारांक साद्या आनी सोंप्या भाशेन सांग मरे, शशी थरूर कितें जाता बेश्टोच कारणां शिवाय. विश्वासघात करपी हे आमदार आनी आपल्याक विकल्यात. आ अशें सांग मरे साद्या भाशेन. बेश्टोच शशी थरूर कित्याक जावंक सोदता? कित्याक? कित्याक काँग्रेसी कडेन 1/10 स्ट्रेंथ ती जाय पडटा ओपोजिशन लिडर घालपाक. बेसिकली जे एनडीटीव्ही एनडीटीव्ही हे बेश्टोच हे कोणालो बरखालो फोन दाखय दाखय. खंय रे मोबायलाचेर बेश्टो अननोन नंबर येता मरे, बेश्टोच आमकां बंडलां मारता, बेश्टो शो मारता ते आमकां. जे हांकां कोण ते हें सोड, ह्या मायकल लोबोचे लायफान एग्जॅक्टली काम कितें, पक्षान काम कितें, तेजे लायफाची गोल कितें, तेजी मोहीम कितें? काँग्रेसीचे 8 आमदार फोडपाची मोहीम. हें एकूच काम तो बरें उडयता, वचपाचें आनी ओडून हाडपाचें. मायकल टीसीपी मिनिस्टर बी जावं शकता? ताचें उत्तर म्हाका दिसता फक्त प्रमोद सावंताक खबर आसतलें. तें सोड, तरेचेर उलय. म्हारगायेचेर तुमचें कितें भाश्य? म्हारगाय म्हणल्यार कितें? अच्छे दिन. म्हाका एक सांग, आतां तूं रस्त्यार वयता आनी एक काळें माजर क्रॉस जालें जाल्यार अशूभ. तूं हें सगळें बिलीव करता? हें खरें? कितें सांगता? केन्नाच्यान